आज सगळे आमची आरजी टीम सायबर क्रायमान येयल्ली आहा. तुम्ही पळयता एक दोन दीस जाले जो फेक न्यूज आमच्या पार्टी प्रेजिडंट तेजे फॅमिलीच्या नांवान जो व्हायरल जाता असले फेक न्यूज घालून आमची पार्टीक आज डॅमेज करूंक सोदता. आज तुम्ही सगळे सायडीकसून पळयल्ले आसा आमची पार्टी कशें गोंय आनी गोंयकारांक राखपाक लागून फुडें सरल्या आनी प्रत्येक फावटी आमकां गोंयकारांचो साथ हो सुबेज जाता हे पळोवन जे ओपोजिशन आहा काँग्रेस पार्टी असल्यो ज्यो पार्टी आनी बाकीच्यो ज्यो नॅशनल पार्टी ओपोजिशन्स आहा यांच्या पोटान दुखता तेन्ना सगळ्या गोंयकारांनी सजमपाची गरज आसा. आयज आमचे पार्टेक सकयल उडोवपाक लागून हे सगळे नॅशनल पार्टीज कशे आमच्या फाटल्यान लागल्या ते तेंचे कडेन प्रूफ ना आनी कांय दुसरी हे ना हेंकां गांवाना आरजीच्या अगेन्स्ट उलोवपाक. ताका लागून असले फालतूपणा हे सोशल मिडियाचेर चलोवपाचें काम हे थोडे जे पोस्ट घालतात आनी तेंचे पेजीस जर पळयत जाल्यार सगळे काँग्रेसीचेच पोस्ट आहा भितर. सो हेचे वयल्यान कळटा की ते काँग्रेस सपोर्टर्स आहा जावं काँग्रेसचेच कोण तरी आसा म्हणून. तेन्ना सगळ्या गोंयकारांक मागता असले न्यूज चालूच व्हायरल जातले आनी आजी पार्टी जी आयज गोंय राखूंक फुडें सरल्या हेंकां सकयल काडपाचो प्रयत्न जातच आसतलो. मात सगळे कडेन मागता तुमचो साथ जर आमचें गोंय राखतले जाल्यार आमकां जावो आनी असोच गावतलो अशी आमी अपेक्षा धरता. आनी हे जे सायबर क्रायम आसा तेंचे कडेन मागता की जे कितें हे जाला पळय हेतून बेगींतल्या बेगीन आमकां कळोवन दिवचें की हेतून कोण आसा आनी कितें आसा ते. आनी गोंयच्या सीएमानूय हेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. कित्याक आयज येदे व्हडले पार्टीच्या हेचेर जर अशें दाग लागता तर आनी विनाकारण दाग लागता जाल्यार हे जे क्रायम आहा पळय ते कितले वाडलेले आहा ते. सो जाता तितले बेगीन हेचेर एक्शन जाय आमकां इतले सांगून देव बरें करूं म्हणटा.